ओके. हा ना सर. ओके. येस. ओके, आणि प्लस एम एच घालूया, एम एच. जमिल्ले सगळे आमचे जेसीबी पात्रांव, ओनर, जे मूळ हे गोंयकार आसा आनी सांगपाचो एकच उद्देश की आमी जी एक ही जी युनिटी दाखयल्या, ही आज ही पेडण्यान दाखयल्या. फाटल्या 4 दिसां पयलीं अशीच परवरी आसली, जेणे करून हे जे अख्खे गोंयकार, हे जे जेसीबी ओनर आसा, हे सगळे एक जावन, एकजुटीन रावन हे सगळो जो गोंयांत जे कितें कितें वेव्हार चल्ला, म्हणजे सांगपाचें कारण म्हणजे भायले लोक जे येवन हांगासर जेसीबी घेतला आनी तेंच्यांनी ना ना म्हटल्यार सगळे मार्केट जे जेसीबीचे आसले, हे सगळे टोटली कोलप्स केल्ले, जेणे करून मार्केटान जो रेट फाटल्या दिसांनी 1000 1200 चलतालो, पूण ते 900 रुपया, 800 रुपयान हे रेटान काम करताले. तेका लागून आमी जे जे कोण नवे जे ओनर आसले, जे काम धंदो ना म्हणून एक धंद्यान येयल्ले, म्हणजे नोकरी नासतना एक धंद्यान येयल्ले आनी आपल्या पोटा पाणया खातीर जे काय धंदो करताले, तांकां आयज खुबसो म्हटल्यार बरोतल्या बरो इफेक्ट जाल्लो आसा. तेका लागून आमी हे सगळी अख्खे गोंयचे युनिटी जावन आयज तेचो आमच्या गोंयकारांक तेचो बऱ्यांतलो बरो फायदो जावचो, हेका लागून आमी सगळे जमिल्ले आसा. आयज आमी पळयता की भायल्या हितून एक 900 रुपयान जर रेट मारलो जाल्यार आयच्या हितून जर डिजल पळयत, ऑयल पळयत, क्रूड ऑयल पळयत जाल्यार सगळे हे रेटी वाडलेले आसा. तेका लागून कोणाकच हे मशीन परवडना जालें. म्हणून खंय तरी एक युनिटी जावपाची खूब गरज आसली आनी त्या युनिटीन आमी आयज सगळे पेडण्यान हांगा जमलेले आसा आनी आमी एक रेट फिक्स केला की बकेट रेट आहा हो 1300 रुपया आहा आनी ब्रेकर रेट आहा हो 1500 रुपया आसा. आनी म्हाका दिसता हे सगळे जे पेडण्याचे न्हू, अख्ख्या गोंयकारांनी हो एक रेट दवरलेलो आसा, तेतून सगळ्यांनी समाधान जावन हो रेट फुडें येयल्लो आसा. आनी तेका लागून लोकांनी सुद्दां आमकां सगळ्यांनी तेका सपोर्ट दिवचो, जेणे करून आमी जे गोंयकार, मूळ गोंयकार आहा, हे गोंयकारपण फुडें व्हरपा खातीर आमी एकजुटीन हे काम करून आमकां तेचो फायदो जावचो, अशें आमी हें दवरलां. जेसीबी ओनर्सूच फक्त एकवटलेले ना, अशें पेडणे बार्देश ट्रक ओनर असोसिएशन आसा, टँकर ओनर्स असोसिएशन आसा, क्रेन ओनर्स असोसिएशन आसा आणि हे जेसीबी एक्सकेवेटर ओनर असोसिएशन, ही पांचय संघटना एकत्रीत संघटीत जाल्लेले आसात. फाल्यां सकाळी जर जेन्ना जेसीबी वाल्यांचेर अन्याय जातलो, तेन्ना ह्यो बाकीच्या तिनूय संघटना आनी ते तिनूय संघटनेचे बाकीचे सगळे जे लोक आसात, हे सगळे एकत्रीत येवपाक तयार जाल्लेले आसात. तेका लागून आमी ट्रान्सपोर्ट सेक्टरान सगळे जितले जे लोक आसा, इवन टॅक्सीवाले सुद्दां आमच्या बरोबर संघटीत आसा. तेका लागून सगळ्यांक आमी ह्या संघटने मार्फत आमी फुडें हे गोंयकारांचो धंदो प्रोटेक्ट करच्या खातीर खुबशी बरी पावलां उखलतले, अशी आमी आशा दवरलेली आसा. नाव सांग. म्हाजें नांव तुषार तेली. गजानन गडेकर. मनोज. येस.